Psalm chapter 80 verse 7. दळबराच्या सरेस्परा आमकां परतून वयर काड, तुज्या मुखामळसो परजळ आमचेर फांकोवन दी आनी आमकां सडवण मेळटली. Psalm chapter 71 verse 1. तुका सरेस्परा हांव शरण येता, म्हाका केदीच लजेक पडोवंक दिनाका. Psalm chapter 85 verse 7. तुजो विश्वासी मोग आमकां दाखय सरेस्परा आनी तुजी सडवण आमकां लाभय. John chapter 14 verse 1. तुमी कळवळचे न्हय, देवाचेर विश्वास दवरा, म्हजेरय विश्वास दवरा. Isaiah chapter 45 verse 2 and 3. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. हांव काशाची दाराची पूड करतलो आनी लोंकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपीत दिरवी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांवूच सरेस्पोर म्हूण तुका कळीत जातलें. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवूच म्हूण तूं वळखतलोय. John chapter 14 verse 6. जेसून ताका जाप दिली, हांवूच वाट, सत आनी जिवीत. म्हजे मारिफात गेल्ल्या शिवाय कोणायच्यानय बापा सरशी वचूंक जायना. John chapter 14 verse 18. हांव तुमकां आनंदा बरी सोडून वचना, हांव तुमचे सरशीन परत्यान येतलो. John chapter 14 verse 27. समाधान तुमचें तें हांव दवरून वेता, म्हजें समाधान तुमकां दिता. संवसार असलें समाधान दिवंक शकना. तुमी कंद करची सोडा आनी तुमी भियोवचेय नाका. Matthew chapter 7 verse 7. मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटले, बडया आनी तुमकां ते उक्ते जातले. Psalm chapter 34 1 to 9. सर्व काळ सरेस्पराक अर्गां दितलो, ताची स्तुती निरंतर म्हज्या तोंडांत आसतली. सरेस्परा थंय म्हजो आत्मो व्हडवीक उसारता. कालती हें आयकूं आनी संतोश भोगूं. म्हजे सवे सरेस्पराची महिमा गया, सांगाता मेळोवन ताच्या नांवाची स्तुती करुया. सरेस्पराक हांव सोदतां, तो म्हाका जाप दिता, सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता. ताचेर नदर लया आनी तुमचें मुखामळ परजळटलें. लजेन तुमची तकली पंदाक तुमी केदीच घालची ना. हांगा आसा एक दलदिरो, सरेस्पराक तो उलो मारता, सरेस्पोर ताका आयकता आनी सगळ्या ताच्या आकांतांतलो निवारता. सरेस्परा भियोवन चलतल्यांक तांचो दूत वेडो घालता आनी तांकां सोडयता. साका आनी पळया सरेस्पोर कितलो बरो, ताका शरण येता ती सुभागी. सरेस्पराच्या भक्तानो ताका भियोवन चला, ताका भियोवन चलतल्यांक कांयच उणें ना.